सर्वेश पेडणेकर नाव कितें आतां जे काप्रेश्वराचो इशू जाला आमचो पर्वरी कितें आमचो गांवचो हे तो काप्रेश्वर आमकां खूब मानता राखणदार कितें सो एज अ सरपंच तुमी कितें डिसिजन बीन घेतला की ताका शिफ्ट केला कितें करपाचें कशें कितें तें कित्याक आमचो राखणदार तो आमी काय ताका आवट ऑफ हे घालूं शकना शिमे भायर काय ताका व्हरून खंय तुमी बांदले खंयसर आनी ताका खंय पंचायत कडेन दवरलो तसलें काय जावपाक जाय सो आमकां तो हे शिमेनूच जाय जाता जर त्या जाग्यार जर तर जाता परत थंयसरूच खंय फाटीं फुडें रिलीपट करपाक जाल्यार वेल एंड गूड सो तुमी हेजेर कितें डिसिजन घेतला आमकां बी दिसता कितें आमचो खापरेश्वर हो सगळ्यांचो देव आसा ते आमकां दिसता कितें खापरेश्वर आमच्या शिमे भितरूनच आसचो असो कितें तुमचो प्रपोजल बरो आसा आनी हांव आमच्या आमदाराक मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता की लोकांची अशें रिक्वेस्ट आहा की तो शिमे भायर आसचो न्हू आमचे हितून शिमेन पर्वरीनूच शिमेनूच आमच्या राखणदाराचे देवूळ बांदून दिवचे पर्वरी म्हणल्यार पर्वरी व्हडली जाता तेजी सुकुरा पर्वरी तीन बिल्डींग शिफ्ट करीत तें नाका आमच्या शिमे भितूर जाय आनी तेजो जागो तो पयलींच्यान जागो तेजो थंयसरूच खंय सो आमी तशें चिंतता की त्याच जाग्यार खंयसर फाटीं फुडें करून थंयसरूच परत रिलोकेट ना आमी आतां कितें करता तुमी येयले आमचे कडेन पंचायती कडेन की रिक्वेस्ट मागपाक की असो असो जाला सो बरो मुद्दो सो आमचे सरपंचाक तुमी विचारले त्या बाबतींत हांवूय म्हणटा की तुमचो जो प्रपोजल आहा तो आमच्या आमदारा कडेन आमी लाडक्या आमदारा कडेन व्हरता आनी ताका सांगता की जो राखणदार जो आसा तो शिमेचेरूच आसचो आतां तुमचो प्रपोजल थंयचेच बाउंड्रीचेर खंयचो तरी आसचो सो आमी तुमचे कडसून कितें प्रपोजल आहा जाग्याचो जाल्यार तुमी आमकां दिवचो आमी तो आमदारा कडेन पावयता नाजाल्यार आमी आमदाराक सांगता की जो शीम आहा पर्वरची जी शीम आहा पळय म्हणजे सुकुराची जी आतां तो स्थायीक आसा पळय थंयसरूच खंय तरी लोकेट करून कसो कितें आहा जाल्यार आमी आमचो प्रपोजल घालता आनी इमिडिएट तुमकां सांगता आमी सदमालन कितलो टायम फ्रेम आमी मेळटा फाल्यां बीन सो ना जाता तितके बेगीन जावपाक ना आनी तुमचो कितें एक मुद्दो ना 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 जागो आसा जाल्यार तुमी सांगची आनी आमी आमच्या सराक सावकडे पावणी हे करता मेन इम्पॉर्टंट खंयसर तुमी सांगला पळय शिमे भायर खंयच वचोंक दिवया नाका आमी सो आमी शिमेचेरूच खंय तरी आहा पळय थंयसरूच लोकेट करचो तेका असो आमचो एक रिक्वेस्ट आसा सो आमी आमच्या आमदारा कडेन प्रपोजल जाता इमिडिएट तुमकां कळयता आमी सदमाला न्हू सो कसो कितें आसा आनी तुमचे कडेन जागो आसा जाल्यार आमकां सांगचें नाजाल्यार आमी आमदाराक सांगता सदमाला न्हू कित्याक फ्लायओव्हर जाता तें आमकांच बरें इन फ्युचर कित्याक आमीच खंय तरी डेव्हलपमेंटान फुडें वयर सरता बट आमकां हें जाय न्हू एके सायडीन की आमचो राखणदार हाडलेलो नाका सो हें तुमी चिंतून मातशें आनी तरी ऑलरेडी सीएमानूय सो अनावन्स केला की थ्रू गव्हर्मेंट थ्रू सो बरें देवूळ बांदून दिता म्हणून कित्याक आनी ते गव्हर्मेंट तर बांदून दिता जाल्यार सो बरें बांदून घेवचें अशें हांव तुमकां सांगता कित्याक तुमचो इतके सगळ्यांचो चड सहकार्य आहा पंचायतीक आनी पंचायती तुमकां सहकार्य करता सो होच फुडें मुद्दो घेवन आमी वचया आमदारा कडेन घेवया आनी सो फुडल्या कामाक लागया सर तुमकां लोकल ते सुकूरचे रेजिडंट हाका मेळपाक आयिल्ले सरपंचा खातीर तुमीय आसले तातूंत कित्याक मेळपाक कित्याक आयिल्ले ते ना त्यांचो एक प्रपोजल आसा की खापरेश्वराक आतां काडलो आनी खंय तरी दवरला असो तेंचो मुद्दो पूण खापरेश्वर सो तांकां जाय की आमच्याच हितून जाय आनी सरपंचान तेणें आश्वासन दिलें की आमी पर्वरी खंय तरी जागो पळोवन हें करया पूण म्हाकाय अशें दिसता की तांकां पर्वरी हो नाका की तांकां आमचे शिमेचेरूच जाय म्हणजे जो थंय आसा थंयसरूच खंयचे तरी शीम म्हणजे जी पर्वरची जी शीम आसा पळय थंयसरूच खंय तरी लोकेट केल्लो तांकां जाय आनी आमी आमदारा कडेन आतां तेंचो प्रपोजल बरो आसा आमकांय जाय तो शिमेचे भायर वचपाक नाका तो सो तेन्ना आमी आतां सरपंच आनी आमी सगळीं जाणां सो आमदाराक मेळटला आनी तेजेर इमिडिएटली तेजेर मुद्दो काडून सो आमी तांकां सांगलां की आमी तुमकां कळयता आनी तांकांय सांगलां तुमचे कडेन समज जागो आसा जाल्यार आमकां कळयचें म्हणजे आमकां सांगचें
सो आनी ऑलरेडी आमच्या गोंयच्या सीएमानूय सांगलां प्रमोद सावंतान की थ्रू गव्हर्मेंट थ्रू ते बरें बांदून दिता बरें ब्युटिफिकेशन करून अशें तेणी सांगलां. सो हांव थ्रू लोकांकूय सांगूंक सोदतां की आमी मुवमेंट करता म्हणजे बेग्यानचे बेग्यान. सो आमदाराकूय मेळटा आनी जागो खंय आहा तो तांकांय सांगता, तेंच्यांनी मागीर फुडाकार घेवचो आनी गव्हर्मेंटा कडसून तो बांदून घेवचो. आनी गव्हर्मेंटान सांगलां इमिडिएटली आमी बांदून दिता म्हणून. सो आमचो प्रपोजल आमचो वयतलो आमदारा कडेन.